जय कुबेर देवंकर जय। नमस्कार बंधुगण, आज मु जहा कहिबी ता हैला कुबेर देवंक मंत्र। यह शुणिले दरिद्रता दूर होइथाए। जेतेबेले अर्थर बहुत आवश्यकता थाए सेई समय रे एही मंत्र जप बा श्रवण करंतु, देखिबे निश्चित आपणक दरिद्रता दूर होई जिवो। एतिकी मने रखंतु प्रिय बंधुगण, मंत्रटी संपूर्ण शेष पर्यंत देखिबे, यथा 108 थर जप बा श्रवण करिवे। जदि कौनसी कारणर जप करि पारु नाहांती ताहेले 108 थर श्रवण भी करि परिबे, सेई समान फलप्रद प्राप्त करिवे। जदि वीडियोटी भल लागि थाए ताहेले वीडियोटी को लाइक, सब्सक्राइब एवं कमेंट करि देबे। कमेंट रे लिखिबे जय श्री कुबेर देव। मंत्रटी हैला ओं श्रीं क्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। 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 ओं श्रीं क्लीं क्लीं श्रीं क्लीं
विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं
विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं
विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्लीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विश्वेश्वराय नमः।